बिबट्यांचो भय सतायता, ताबडतोब कॅमेरे बसयात आणि पांजरेई। कुंकळेच्या काकणमोड्डी वाठारातल्या लोकांनी रान खात्याकडेन मागला। बिबट्यान ह्या वाठारात धुमाकूळ घालपाक सुरुवात केल्या। रानवटी जनावरां आणि मनशांमधले अंतर खूपच कमी जाला ते दाखोवपी रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते काकणामोड्डेर आसा आणि ही काकणामोड्डेर जी घरां आसात हांगा खंय तरी एक बिबट्यान हांगा खूप त्रास केले कडेन आसा लोकांक। पोरची राती ह्या आमच्या फाटल्यान जे घर दिसता ह्या घरांक पेटो आसलो त्या पेट्याक तेणी बचक मारली आणि खंय तरी पेट्याक व्हरपा मेळना, कित्याक त्या घरांतलो भुरगो जो आसा वो नायट शिफ्टी आसले कारणान तेका जाग गेले आनी तेणी ती पळयली आनी त्या बिबट्या धांवणान घातलो। ही पोरची गजाल जाली। तेज नंतर रोखड्याच ह्या लोकांनी आमकां सांगले, त्या टायमार आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा हांगा हाडले, जो जुलिओ आसा तशें मडगांवचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा येवन त्यांनी इन्स्पेक्शन केलें, पळयलें आनी त्या पेट्याची वासपूस केली। तर पेट्याक खूब मार लागले कडेन आसलो, कित्याक तांणी गळ्यात धरले कारणान हांगा खुबशे त्या पेट्याक खूप त्रास जावपाक लागले। म्हूण तेणी ताका बेगीच्या बेगीन फर्स्ट एड दिवपाक तांकां त्या घराचे लोक जे आसा तांकां सांगले। काल परतो ह्याच सायडीच्यान येवन तेणी आनीक जे बुकले आनी कितें पेटे आसा हेंकाय खावपाक लागलो आनी ही कालची राती म्हणल्यार आज सकाळी हांगा तेणी अटॅक केलो खूब जाणां ह्या पेट्यांचेर आनीक ज्या घरांक कितें रावता पळय न्हय जनावर तेंचेर। म्हण खंय तरी ह्या लोकांनी डिमांड केले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हांगा एक जर पांढरो दवरचो आनी ह्या हेजो बिबट्याचो बंदोबस्त करचो म्हणून, कित्याक वायट कितें घडची न्हय म्हूण तेचे पयलीं तेणी प्रिकॉशन घेवन हे उपाय काडचो म्हूण तेणी मागले कडेन आसा। म्हणजे आता हे आमचे जंगल एरिया म्हणजे फाटल्यान आमचो सगळो दोंगर आसा आनी दोंगरा वयल्यान कारण कितें आहा तेका कसले जनावर वायल्ड जनावरां एक्सेस भरपूर आसा आनी आमचो हो पेटो आसा सदांच दारान आमच्या रातचो न्हिदलेले कडेन आसता आनी कसले आमकां इतले दीस केन्ना अशें वायट कितें घडना। अचानक ते दीस रातचे तेणे आमचे पेट्याक आमी ड्रॅगन म्हणटा तेका, त्या ड्रॅगनाक अटॅक केलो। तो हेवी असल्या कारणान तेणें तेका तितको घेवन वचपाक पावलो ना। आनी दुसरें म्हणजे जेन्ना तेणें बोवाळ मारलो तेन्ना आमचो चलो नायट शिफ्टी आसल्या कारणान तेणें तेका आवाज दिलो। आवाज दिवन फुडें हेणें त्या पेट्याक सोडून तो गेलो। तेन्ना वयता आसतना आमच्या ग्रिलांतल्यान तेणें वयल्यान पळयलें, कित्याक फर्स्ट फ्लोरार तो आमचे कामाक बसलेले कडेन आसता। आनी अशें ही वाघाची ह्यो बिबट्यांची पयलीं खूब वर्सां 2009 आमी रोटरी क्लबान आमी मिटींग घेताले तेन्नाय आमी पळयले। तेन्ना मागीर गाडी घेवन आमी वयर गेले जाल्यार पयलीं थंय आमचे कम्युनिटी हॉल आसा, ते हॉला कडेन सायडीक 3 पेटे आनी 1 वागीण बसयल्ली कडेन आसली। आनी तेज नंतर आमी इन्फॉर्मेशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिलें, तेणी ते येवन ट्रॅप करून तांकां व्हेले। आनी अशें आतां जर म्हाका कालच सगळे आमच्या गांवच्या लोकां कडल्यान कळ्ळें की जायत दीस अशे सुण्या फाटल्यान और माजरां फाटल्यान ते लागले कडेन आसा। आनी जायते आमचे शेजाऱ्याचे प्रभाकर देसाय हाचे घरा कडेन बी तेणी मोटरसायकली बी उडयल्ले कडेन आसलेल्यो। ते आतां आमकां हो इन्सिडंट जायन फुडें आमकां ते कळ्ळें। सो हांव रिक्वेस्ट करता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक की कितें करून ते हेचो बंदोबस्त करचो। रानवटी जनावरां गावांनी येवपाक लागल्यात, ही आता नवी दात उरली ना। जनावरांचो वाठार आणि मनशांचो राबितो हांचे मदले संघर्ष कसो ना करप हाचो बंदोबस्त करप इतलीच सरकारची भूमिका उरल्या। सरकारी अधिकारी वा मंत्र्यांक हे व्हडलेशे जरी दिसना असले तरी ज्या गावात बिबटे भोवतात अशी खबर पाताळल्या त्या गावातलो लोक जीव मुठीत धरून भोवतात। लोकांक निर्भय करप हे सरकाराचे कर्तव्य, होच भय उक्तायला मंजुनाथ शिरवंतान। पयरच्यान हांगा बिबटे आयला आनी पयर हांगेले ह्या घरान ताणें तो पेटो आशिल्लो पळय न्ही तेका अटॅक केलो ताणें रात्री 3:30 वरांचेर अटॅक केलो। ताणें तेगे तो चलो नायट शिफ्ट वर्क फ्रॉम होम करतालो, तेणें पळयलो आनी ताका धांवडून घातलो। म्हणटकूच ही पयरची खबर। मागीर हांवें इमिजिएटली तुका फोन केलो, मागीर तुवें तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयला ते पळोवन गेले आनी ताणें सांगलें की व्हिडिओ हे लावया कॅमेरा लावया म्हणून सांगिल्लें। पण काल राती परत आयलो आनी तांगेलो त्या शेजाऱ्याचो बुकलो खालो आनी तसोच तो सुंच्यान वेल्यान तो सकयल येवन ताणें थंय सुण्याकय अटॅक केलो सकयल ऑन रोडाचेर। आतां एक कंटिन्युअस 2-3 दीस जाले तो कंटिन्युअस येता, ही वाट ताची वयल्यान येता तळप आसता। आनी हो इन्सिडेंट आतां न्ही हाज्या पयलीं हें चालू आशिल्लें, पण हालीं एक
5 वर्सां नासल्लो म्हणल्यार ह्या एरियेन नासल्लो आता तो परत आयला पण आमची इतले रिक्वेस्ट आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आयला तेणे आता रोखडो कॅमेरा लावचो आणि तांकां धरून व्हरचो म्हणून आनीक जाय जाल्यार पांजरोय बसोवचो हय 5 वर्सां बसोवचो जो पर्यंत कॅमेराचे ताका क्लियर कट कळटली तांकां की हांगा जर तो मेन रोड आहे हांगा जर तांगे मेन फ्रंट एजून येवन पेट्याक अटॅक करता थंय तांगे बुकल्याक खाता म्हणजे हे सामके घरां येवन खाल्लें घरां येवन खायलो तांची मिस्टेक ना न्ही हे एरिया तांचीच आमी आतां पूण खंय तरी सेफ्टी खातीर सेफ्टी खातीर आनी आतां लोकांक मातशी भितात लोक कित्याक इवनिंग वॉक बी करताले रातचे हांगा वरूट आसलो लोकांचो आनी हांगा वयर कृष्ण मंदिर आसा आनी थंय गायोय आसा थंय पेटे आहा तांकांय मातशे अटॅक केले म्हणून आयकूं येता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.